प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयच्या दिसाचो विशय देव आमकां सोदूंक येता, पातोक सोडून ताका मेळूंक वचुया. देव आमकां सोदूंक येता. भावा भयणांनो, कोण तो देव आनी कित्याक सोदता? कित्याक मनीस ताच्या सारक्याचो रचलोलो आनी देव आपणाचें रिफ्लेक्शन आपणाच्या सारकेलें मनशाच्या जिवितान सदांच पळयतालो आनी देव संतोसतालो. पूण जेन्ना भावा भयणांनो मनीस पातक कोत्ता, पवित्र पुस्तक सांगता तो कोर्सोरोन गेलो, लिपून रावलो, दुसऱ्या उतरांनी काळोख जालो आनी देव आपणाचें रिफ्लेक्शन पळोवन गोंदळ जालो. कित्याक काळोखान रिफ्लेक्शन दिश्टी पडना. ह्या खातीर बाबा भयणांनो देव चुचुत्ता, देव सोदूंक येता. आदां खंय आसाय? काळोखान दिश्टी पडना पूण आवाज घेता. कित्याक आदां अपुरबायेचो देवान रचलोलो. ही अपुरबाय भावा भयणांनो परतून दाखयता आनी म्हणटा, काळोखांतलो हांव तुका उजवाडान हाडटलो, म्हज्या पुताक पाठयतलो, उजवाडान तुका भरच्याक. असली ताची काकूट मनशा कोळा सवें दिश्टी पडटा. देव मनशाक सोदूंक येता. आनी आयजूय भावा भयणांनो हें दुसरें वाचप सांगता, देव बरो गवळी शेळयांची जतन घेता. एक शेळी सांडली जाल्यार तिका सोदूंक वता. वालिनी घुस्पायलेली सोडून काडटा, सोडयता, तिका खानार मारता आनी भावा भयणांनो अदीक खुशाल जाता. असलो देव. भावा भयणांनो, दिसाच्या दिसाक असली काकूट मिसाच्या बलिदानान पातक्या सवें पगळत आसा. आमी मिसाक येता जाल्यार सांडलेलीं कशीं येता, ताची काकूट मागपाक. आनी मिसाचे सुरवातेक बाबा भयणांनो आख्खी परजा पाद्री लेगून वड्ड्यार हात मारून म्हणटा, सायबा हांव पातकी. सोमया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. ताची काकूट आमी मागता. पातकी कशें? मिसाचें बलिदान पातक्यां खातीर, पातक्याचें बलिदान तें. भाग्यवंतांक मिसाचे बलिदानाची गरज ना. आमी पातकी देखून मिसान भाग घेता. सायबा आमकां बोगस. पूण मिसाच्या शेवटाक भाग्यवंत कशें नोसरलेलीं मनशां कशीं आमी परत वचूंक गरज. कुरपेन भरून वचूंक गरज. ह्या खातीर भावा भयणांनो मिसाचें बलिदान इतलें ताचें काकुतीचें बलिदान तें. एक एकलो हांव आनी तूं ताची काकूट मागून ताचे काकुटीन फुगलेले जावंक जाय. फुगलेले जावंक जाय. तर भावांनो आनी भयणांनो, ह्या दिसांनी आमी हांगासर आसा. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराची आमी
एक्सपोजिशन आसां वक्तो काळ काकुतीचो काळ वो तो काळ म्हजें पातकी जिवीत ओळखून घेवपाचो काळ वो तो काळ बोक्षणे मागपाचो काळ वो तो काळ ताचे काकुतीन रमपाचो काळ आनी हे भाशेन भावा भयणांनो हे ताचे काकुतीन हांव आनी तूं फुगलेले जावन आमची नवसरणी जावंकूच जाय ह्या खातीर आमी हांगासर जमा जाता सायबा आमकां नवसरलेले कर एक एक मिसाचें बलिदान म्हाका आनी तुका नवसरणेचें बलिदान तें कित्याक पवित्र आत्मो आमकां म्हाका आनी तुका नवसोदता पोरजेन हाडलेलीं दानां उंड्याची आनी सोऱ्याची हाचे वयर बाबा भयणांनो देवाचो मुणयारी म्हणटा सायबा पोरजेन हाडलेलीं दानां तुज्या पवित्र आत्म्यान पाठय ह्या दानाचेर आनी दानां तुज्या पुताच्या मांसान आनी रक्तान बदल तेदे वेळार बाबा भयणांनो स्वर्गीचो बाप स्वर्ग उमटिता आल्ताराचेर पवित्र आत्म्यान पाठयता पोरजेन हाडलेलीं दानां बदलता आपणाच्या पुताच्या मांसान आनी रक्तान हे भाशेन तर बाबा भयणांनो उंडो आनी सोरो जेजूच्या मांसान आनी रक्तान बदलता पवित्र आत्म्याच्या बळान आख्खी पोरजा मिसाच्या बलिदानान हाजीर जाता इतली पोरजेच्या जिवितान पवित्र आत्मो फिराव घेता आनी नवसरता भावानो आनी भयणांनो एक एक मिसाचें बलिदानान आमी पातकी कशे भितर सोदता ताची काकूत मागता आनी नवसरलेली मनशां जावन परत वेता हे देवाचें काकूत बाबा भयणांनो ह्या दिसांनी ताचे काकुतीन फुगलेले जावया ताची आमची नवसरणी करुया तेन्ना की मिसाचें बलिदान म्हाका आनी तुका फायद्याचें जावन आसा तर हेंच मनान धरून सायबा आमकां बोगोस आमकां सोदूंक येताय तो आमगे पातक सोडून तुका मेळूंक आयतें कर म्हूण आयच्या मिसांत मागुया.